नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबर दिता. देशाचो जीडीपी 8% वाडत आसून तो दीस पयस ना जेन्ना भारत संवसारीक पांवड्यार तिसरी सगळ्यात अर्थवेवस्था थारतलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. नवी दिल्लीत जर्नी टुवर्ड्स विकसीत भारत अ पोस्ट युनियन बजेट 24-25 ह्या परिशदेच्या उक्तावण सत्रांत उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें की महामारीचो फुडो करूनय भारतान नवी उंचाय गाठल्या. सरकार सगळ्या क्षेत्रांचेर लक्ष केंद्रीत करता. सरकार ज्या खातीर मुळाव्यो सुविधा उबारता ती अभूतपूर्व आसा अशें तांणी म्हळां. भांडवली खर्चाक संसाधन गुंतवणुकीचें सगळ्यात व्हड उत्पादक माध्यम म्हणटात. 2004 वर्सा युपीए सरकाराच्या पयल्या अर्थसंकल्पांत भांडवली खर्च सुमार 90 कोटी रुपया आशिल्लो, तर 2014 वर्सा वाडून 2 लाख कोटी रुपया जाला अशें मोदी उलयले. भारत हो एकमेव देश जातूंत उच्च विकास आनी कमी म्हारगाय आसा. फाटल्या 10 वर्सांत 25 कोटी लोकांक गरिबींतल्यान भायर काडले अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. भारत उद्देग परिसंघ म्हळ्यार सीआयआय वतीन दिसभर चलपी ह्या परिशदेचें आयोजन केलां. 176 सूक्ष्म लघु आनी मध्यम उद्देग म्हळ्यार एमएसएमईंक उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन म्हळ्यार पीएलआय येवजणेचो फायदो जाला अशें सरकारान म्हळां. लोकसभेंतल्या पुरवणीक जाप दितना वाणिज्य आनी उद्देग राज्यमंत्री जितेंद्र प्रसाद हांणी सांगलें की पीएलआय येवजण्यांत आतां मेरेन 1,32,000 कोटी रुपयांची गुंतवणूक जाल्या. ह्या येवजणेक लागून 8,50,000 परस चड रोजगाराच्यो संदी निर्माण जाल्यात आनी ताका लागून 11 लाख कोटी रुपया परस चड उत्पादन आनी विक्री जाल्या अशें तांणी सांगलें. ह्या पीएलआय येवजणेक लागून उत्पादन क्षेत्राच्या वाडीक मजत जाल्या, जाका लागून आत्मनिर्भरता वाडल्या अशें तांणी म्हळें. मजगती देशांतल्या 27 राज्यांनी आत्मनिर्भर भारत उपक्रमा अंतर्गत पीएलआय येवजण्यांचो लाव घेतला अशें सरकारान म्हळां. लोकसभेत पुरवणी प्रस्नाक जाप दितना वाणिज्य मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें की आतां देशांत एसीच्या 65% घटकांची निर्मिती जाता. हो सकारात्मक परिणाम आसा. पीएलआय येवजणेच्या अंतर्गत सबसिडी लेगीत सोडल्या अशें तांणी सांगलें. कोचिंग सेंटराच्या तळघरांतल्या वाचनालयांत बुडून मरण आयिल्ल्या 3 विद्यार्थ्यांच्या मरण प्रकरणांत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग म्हळ्यार एनएचआरसीन दिल्लीचे मुखेल सचीव, दिल्ली पुलीस आयुक्त आनी एमसीडीच्या आयुक्तांक नोटीस धाडल्या. आयोगान 2 सप्तकां भितर ह्या प्रकरणाचो सविस्तर अहवाल मागला. पुराय दिल्लीत थारायल्ल्या नियमांचें उल्लंघन करपी अश्यो संस्था आनी कोचिंग सेंटर्सांची नेमकी संख्या जाणून घेवपाक दिल्लीच्या मुखेल सचिवांक सखोल सर्वेक्षण करपाक सांगलां. अशा संस्था आड प्रलंबीत आशिल्ल्यो कागाळी आनी संबंदीत विभागान केल्ल्या कारवायेचो तपशील अहवालांत नमूद करचो अशें आयोगान सांगलां. ह्या गैरप्रकारांक आळाबंद घालपाक तांचेर कायदेशीर कर्तव्यां पार करपाक अयशस्वी थारिल्ल्या जापसालदार लोकसेवकां आडूय केल्ल्या कारवायेची म्हायती दिवपाक आयोगान सांगलां. ह्या शिवाय दिल्ली सरकाराक मरण आयिल्ल्यांच्या कुटुंबियांक दिवपाक येता ती रक्कम आनी अश्यो घडणुको परत ना घडपाची खात्री करपाक उबारिल्ल्या पावलां विशीं म्हायती दिवपाक आयोगान सांगलां. पॅरीस ऑलिंपिकांत 10 मीटर एअर पिस्तूल मिश्र सांघीक सर्तींत कांस्य पदक जिखिल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मनु भाकर आनी सरबजोत सिंग हांकां परबीं दिल्या. एका सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी भारतीय नेमबाजांनी देशाचो अभिमान कायम राखला अशें म्हळें. ह्या दोगांनी बेसबरी कुशळटाय आनी जोडीचें बळगें दाखयलें. भारताक खूब खोस भोगता अशें तांणी म्हळां. मनु खातीर हें तिचें सलग दुसरें ऑलिंपीक पदक जें तिचें सातत्यपूर्ण उत्कृश्टता आनी समर्पण दाखयता. ह्या जैता विशीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी दोगांक परबीं भेटयली. मनु भाकरान इतिहास रचला. एकाच खेळांत 2 पदकां जिखपी ती भारताची पयली बायल नेमबाज थारल्या अशें एका सोशल मिडिया पोस्टांत राष्ट्रपती मुर्मू हांणी म्हळां. तिणें देशाक खूब अभिमानास्पद कामगिरी केली. तिका आनी सरबजोत सिंगाक फुडारांत आनीक नांव मेळोवपाक शुभेच्छा अशें मुखार राष्ट्रपतींनी म्हळां. फक्त दुयेंसाचें निदान आनी उपचारांच्या पर्यायांचेर लक्ष केंद्रीत करपा वाट्याचें रोगाच्या प्रतिबंधाक भलायकी सेवा संसाधनाची चड गुंतवणूक करपाचेर भर दिला अशें भलायकी सेवा महासंचालक डॉ अतुल गोयल हांणी म्हळां. भारतांतल्या मुखेल भलायकी वेवसायीक संस्थांच्या बसकेच्या अध्यक्षपदार उलयतना तांणी हें म्हळें. बसके वेळार सहभागींनी भलायकेक चालना दिवपाक, दुयेंसां पासत बचाव करपाक आनी तंबाखू आनी आल्कोहोलाचो वापर पयस करपा खातीर धोरणांचेर चर्चा केली. सगळ्या वेवसायीक संस्थांनी भलायकेचो प्रचार घोशणेचो अवलंब करपाक जाय आनी प्रचार संकल्पनेचें समर्थन करपाक संभाव्य उपाय येवजण्यो करपाक सहमती दाखयली. तंबाखू सेवन, सोरो पिवप आनी हेर जोखीम घटनांचें प्रमाण कमी करपाक जनजागृती मोहीम, शैक्षणीक कार्यावळी आनी धोरणात्मक उपायांच्या गरजेचेर भर दीत भलायकी संवर्धनाची मोख साध्य करपाक केंद्रीय भलायकी मंत्रालया कडेन एकजुटीन काम करपाचें तांणी उतर दिलें. 1777 यात्रेकरूंचो आनीक एक गट जम्मू हांगच्या भगवती नगर यात्री निवास बेस कॅम्पांतल्यान काश्मीर देंगणांत वचून अमरनाथ देवस्थानाची तीर्थयात्रा करपाक भायर सरलो. आज सकाळीं पयलीं यात्रेकरू 52 वाहनाच्या ताफ्यांत बेस कॅम्पांतल्यान भायर सरले. ह्या बॅचांत 1142 दादले, 256 बायलो, 3 भुरगीं, 66 साधू आनी 12 साधवींचो आस्पाव आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.